नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। हांव आसा करंजाळे बिचाचेर। करंजाळे बिचाचेर येवपाचें कारण कितें तर फाटले 2-3 दीस वेगवेगळ्या न्यूज पेपराचेर मिडिया भितर एक न्यूज फ्लॅश जाली, बातमी प्रसिद्ध जाली। ती म्हटल्यार करंजाळे हांगासरल्या नुस्त्या भितर मेटल सापडला, म्हटल्यार धातू व्हडा प्रमाणात हांगासरल्या नुस्त्या भितर सापडला आणि तेणे करून हे नुस्तें खावप हे आरोग्या खातीर धोकादायक थारपाक शकता। आता ही न्यूज कित्याचेर बेस्ड आसली तर ही न्यूज एका रिसर्च पेपराचेर बेस्ड आसली आणि त्या रिसर्च पेपराच्या आधाराचेर ह्यो सगळ्यो बातम्यो ह्यो पेपरांनी आणि मिडियाचेर प्रसिद्ध जाल्यो आनी प्रसारीत जाल्यो। आमी जेन्ना तेकडे अशें छापून आयले की तो रिसर्च पेपर NIOचो म्हणून। आता NIOचो रिसर्च पेपर जर आसत जाल्यार ताचेर सिरियसली विचार आणि अभ्यास करचो पडटलो, कारण NIOन सायंटिस्ट असतात आणि सायंटिस्ट हे सायन्साच्या विज्ञानाच्या आधाराचेर रिसर्च करतात। म्हणून हो पेपर ज्या रिसर्च पेपराच्या आधाराचेर ही बातमी ही माहिती येयली तो रिसर्च पेपर हो गोवा युनिव्हर्सिटीचो रिसर्च पेपर। तातूंत भितर गोवा युनिव्हर्सिटीचे फॅकल्टी आसात आणि तांणी वेगवेगळे रिसर्च पेपर रिफर करून हो आपलो एक रिसर्च पेपर तांणी तयार केला। मेटल बायो अवेलेबिलिटी इन सेडिमेंट्स अँड बायो एक्युम्युलेशन इन एडिबल फिशीज फ्रॉम करंजलेम बीच गोवा अशा पद्धतीचो हो विषय। आता आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पणजे वाठाराच्या कुशीक हो करंजाळे गांव आणि ह्या करंजाळे गांवची वळख म्हणटात ती हांगासरले आमचे रापणकार नीज गोंयकार नुस्तेकार। सदांच हांगासर रापण मारल्या उपरांत हांगासर बिचाचेर जे नुस्तें आसता ताचे रील्स व्हिडिओज तुम्ही खूब फावटी पळयला आसतले आणि गोंयकारांक धादोसकाय जावपी अशा पद्धतीचे ते रील्स व्हिडिओ आयज ह्या बातमे उपरांत आमच्या ह्या रापणकार भावांचेर ह्या रापणकार फॅमिलीचेर एक संकट अशा पद्धतीन आयिल्लें आसा। कारण अशा पद्धतीन जर ही न्यूज फ्लॅश जालीच, आतांच बाजारांत लोक विचारपाक लागला बाबा हे करंजाळ्याचें नुस्तें काय म्हणून, तशें जाल्यार आमकां नाका। ही जर परिस्थिती जायत जाल्यार ह्या लोकांचेर प्रचंड प्रमाणात संकट येवपाक शकता आणि त्या खातीर सरकारान म्हाका दिसता हो विषय सिरियसली घेवचो पडटलो। आता हो जो रिसर्च पेपर आसा हो रिसर्च पेपर गोवा युनिव्हर्सिटीचो आणि गोवा युनिव्हर्सिटीचे फॅकल्टी जे आसात अभय महेश पाटील, महेश्वर R नासनोडकर आणि चेल्सिया J फर्नांडीस अशा 3 जाणांचो हो रिसर्च पेपर आणि तांणी ऑलमोस्ट 91 रिसर्च पेपर वेगवेगळे रिफर करून हो आपलो रिसर्च पेपर तांणी तयार केल्लो आसा। आता ह्या रिसर्च पेपरान ह्या संदर्भातली माहिती दिल्या की हांगासर करंजाळे जे नुस्तें रापणकार धरतात त्या नुस्त्याकाचो जेन्ना अभ्यास केलो, वेगवेगळ्या सायंटिफीक पद्दतीन तांचो अभ्यास केलो त्या नुस्त्याका भितर त्या नुस्त्याकाच्या पोटातल्या वेगवेगळ्या भागांनी मेटल्स आणि हेर धोकादायक अशा पद्धतीच्यो गजाली ह्यो सापडल्या। म्हणटकूच जे प्रमाण आसता नुस्तें खावपाक सुरक्षीत आसा काय ना, नुस्त्या भितर असले बारीक सारीक गजाली आसतातूच, म्हणून ते जर प्रमाण चड आसत जाल्यार ते खावप हे धोकादायक ठरपाक शकता। तर अशा धोकादायक प्रमाणाची पातळी ह्या करंजाळेच्या नुस्त्याका भितर अति प्रमाणात दिसून आयली आणि त्या खातीर हांगासरलें नुस्तें करंजाळेचें नुस्तें खावप हे हेल्था खातीर धोकादायक थारपाक शकता अशा पद्धतीन हो रिसर्च पेपर म्हणटा। आता ह्या युनिव्हर्सिटीच्या फॅकल्टीन हो अभ्यास करता आसतना ते सायंटिस्ट, ते स्वता सायंटिस्ट न्हू, तांणी वेगवेगळे रिसर्च पेपर ह्याच्या पयलीं युनिव्हर्सिटीचे आणि वेगवेगळ्या सायंटिस्टाचे ताचो अभ्यास करून हो आपलो रिसर्च पेपर तांणी तयार केलो आणि रिसर्च पेपर जेन्ना तयार जाता तो पब्लीश जावचो पडटा। जो मेरेन तो रिसर्च पेपर खंयच्याय पेपराचेर खंयच्याय अधिकृत खंयच्या हेचेर पब्लीश जायना तो मेरेन ताका अधिकृत मान्यता मेळना आणि त्या खातीर हो रिसर्च पेपर हो पब्लीश जालो आणि पब्लीश जाल्या उपरांत ही माहिती ही पुरायपणान पब्लीक जाली, ती खंय तरी मिडियाक मेळ्ळी आणि मिडियान ती छापली आणि आयज ती छापल्या उपरांत करंजाळेच्या ह्या आमच्या रापणकाराचेर हें आतां एक संकट आयिल्लें आसा। पणजे वाठाराच्या कुशीक करंजाळे गांव हो ह्या रापणकाराचो आणि नुस्त्याकाराचो गांव। हांगासर म्हाज्या फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकतात रस्त्याच्या कुशीक ही पुराय एरिया जी आसा ती सगळी एरिया हांगासर हे आमचे रापणकार नुस्तेकार तांची एरिया। ते हांगासर रावतात, आपलो व्यवसाय करतात, नुस्त्याचोय व्यवसाय करतात आणि टुरिझम रिलेटेड काय व्यवसायूय तांचे हांगासर आसा। आता ही बातमी जेन्ना फ्लॅश जाली तेन्ना सगळ्यांक असो प्रश्न पडलो
की फक्त करंजाळेच्याच नुस्त्याच्या पोटान ह्यो बाबा मेटल कशें कितें सांपडलें. दर्या भितर काय करंजाळेचें नुस्तें, पणजेचें नुस्तें आनी खंयचें नुस्तें अशें काय वाटे नासतात. तांचे गांव नाजाल्यार तांचो वाठार असो काय नासता. मागीर करंजाळेच्या नुस्त्याच्या पोटा भितर तांच्या वेगवेगळ्या भागा भितर हे अशा पद्दतीचे मेटल आनी हेर ज्यो गजाली सांपडल्यात ताचे नेमके कितें कारण आसपाक शकता ताचो अभ्यास तर जावचोच पडटलो आनी सायंटिस्ट ताचो अभ्यास करताय आसतले. आता हो विशय कांय जाणांच्या मनान अशा पद्दतीन आयलो की करंजाळे हो जो पुराय पठार आसा, पठार न्हू तर हो वाठार जो आसा, ह्या वाठाराक बीच लायनीक हो वाठार असल्या कारणान हांगासर खूब जाणां बिल्डरांची नदर आसा ह्या सगळ्या वाठाराचेर. कांय प्रमाणात माझ्या फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकतात व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो आता हांगासर येवपाक लागल्या. एक्स्ट्रा FAR घेवन उंच बिल्डिंग. आता मेरेन ह्या वाठारान त्या उंचायेच्यो बिल्डिंगो नसल्यो, म्हणून माझ्या फाटल्यान ही पहिली बिल्डिंग जी उबी जाता, जी सगळ्यात उंच बिल्डिंग करंजाळेची म्हणपाक जाता. म्हणटकच ह्या पुराय बीच लायनीचेर ह्या बिल्डरांची आनी व्हडल्या व्हडल्या लोकांची नजर आसा. ह्या जर नुस्तेकारांक जर सोंपयले, तांचो बिझनसूच जर काबार जालो जाल्यार ते बाबडे आनी हांगा रावतले कित्याक आनी कितें करतले. म्हणटकूच अशा पद्दतीच्या ह्या कारणा खातीर हो अशा पद्दतीच्या ह्या रिसर्च पेपराचो उपेग जाता काय कितें. आमी अशें म्हणना की अशें जावपाक लागून हो रिसर्च पेपर केला. नो, रिसर्च पेपर इज रिसर्च पेपर. इट इज बेस्ड ऑन सर्टन अदर रिसर्च पेपर्स अँड अदर फायंडिंग्स. पुणून ह्याचो वापर हो नेमको कसो जालो आनी कित्या खातीर जातलो होय तितलोच महत्वाचो विशय आसा. आनी त्या खातीर आयजूच फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ हळर्णकर हांणी स्टेटमेंट केल्लो आसा की त्या रिपोर्टाच्या संदर्भात आमी म्हायती काडटले डिपार्टमेंटाचेर, कितें ती म्हायती घेतली आनी मागीर त्या उपरांत आमी गव्हर्नमेंट अधिकृत कितें ऑफिशियल जो स्टेटमेंट आसा तो स्टेटमेंट करतले. आता हांगासर प्रश्न आसा की ह्या रिपोर्टा खातीर, कारण सगळ्या मिडिया भितर हो रिपोर्ट आयला, करंजाळेचें नुस्तें हे फामाद नुस्तें, लोक वचून करंजाळेचें नुस्तें फडफडीत ताजें नुस्तें म्हणून पणजे बाजारांत लोक घेतात. आता करंजाळेचें नुस्तें काय म्हणून विचारतात आनी ते नुस्तें लोक घेयनात. अशें जर जायत जाल्यार आमचे नुस्तेकार रापणकार हे रस्त्यार पडटले, ते उपाशी पडटले, तांचो धंदोच पुरायपणान काबार जातलो. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की सरकारान फक्त फिशरीज डिपार्टमेंटान न्हू तर सरकारानूच हो विशय सिरियसली घेवचो. बाबा हो रिसर्च पेपर कितें, त्या रिसर्च पेपराची फायंडिंग्स आसात ती कसल्या आदाराचेर आसात. रिसर्च पेपर हो खोटो आसपाक शकना, कारण ताका अभ्यास आसा, ताका बाकीचे गजाली आसात आनी ते सगळ्यो गजाली फायंड आउट करून फक्त करंजाळेच्याच नुस्त्याका भितर हे मेटल मेळटा, बाकीचे सगळे कडले नुस्तें हे व्यवस्थीत आसा. हे जे हो जो एक भितर तफावत आसा, डिफरन्शिएट जो आसा, ताची नेमकी कारणां कितें तेवूय सोदून काडची पडटली. कारण हांगासर गोंयान आयच्या घडयेक जर पळयत जाल्यार पुराय गोंयचेर डोम कावळ्याचे नदर आहात. हांगासर खंय जमनी आसात, खंयच्या वाठारांत कोण रावतात, तांकां कशें धांवडूंक मेळटले, तांकां थंयसून कशें उखलूंक मेळटले, अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कल्पना घेवन हांगासर कांय लॉबीज सध्या वावुरतात. आनी ह्या लॉबीच्या नदरेन हो वाठार आयला आनी त्या खातीर अशा पद्दतीची ही गजाल पसरवन हांगासरल्या ह्या नुस्तेकार आमच्या रापणकार भावांक आनी नुस्तेकार फॅमिलींक हांगासरल्यान धांवडून घालपाची, नाजाल्यार तांकां पयशे दिवन तांच्यो ह्यो जमनी हडप करपाची येवजण ही हातूंतल्यान जावपाक जायना. प्लीज आमी पळयले हरमल हांगासर रापणकाराचो सी फूड फेस्टिवल जालो. आता हांगासर एक्वा इव्हेंट जाल्लेलो आसा, सरकार इव्हेंट करत आसा, पुणून त्या घटकांचे जिणेन बाबा कितें बदल, कितें सुदारणा, तांचो व्यवसाय आनीक घटमूट कसो जातलो, त्यांच्या व्यवसायाक संरक्षण कशें मेळटलें हाचेर कोणाचीच लक्ष ना, कोणाचीच नदर ना. हांगासर फक्त इव्हेंटाचेर इव्हेंट आनी कोट्यांनी रुपया खर्च करप आनी फक्त फॉलगां मारप असल्यो गजाली सुरू आसा. ह्या विशयाचेर, करंजाळ्याचे ह्या विशयाचेर, नुस्तेकारांच्या ह्या विशयाचेर सरकारान सिरियसली ह्या विशयाची दखल घेवची. नेमकें कितें सत्य ते सरकारान सोदून काडचें आनी तेचेर क्लॅरिटी हाडची की बाबा हांगासरल्या नुस्तेकान जर खरेंच धोकादायक आसा जाल्यार कित्याक धोकादायक ताचो अभ्यास करचो पडटलो. सरकारान हो विशय सिरियसली घेवचो, फिशरीज मिनिस्टरान हो विशय सिरियसली घेवचो आनी ह्या विशयाचेर अधिकृत पद्दतीन स्टेटमेंट करून हाचेर क्लॅरिटी दिवची, ह्या लोकांक विश्वासान घेवचे, त्या लोकांक घेवन बसचे आनी हो विशय मेकळो करचो आनी करंजाळेच्या आमच्या नुस्तेकारांक आनी आमच्या रापणकारांक तातूंतल्यान दिलोसो दिवचो, इतलीच आमची मागणी. व्हिडिओ जर्नलिस्ट श्याम सुर्या नायक हाच्या वांगडा हांव किशोर नायक गांवकर. देव बरें करूं.
गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.